गोयची फामाद शांतादुर्गा कुंकळकान्नेची जात्रेक भाविकांची उपाट गर्दी पळोवपाक मेळ्ळी। व्हडा उमेदीन आनी भक्तिभावान धार्मिक विधी सयत जात्रेचो लाव भाविकांनी घेतलो। पळयात काय भक्तिमय खीण। आमची जी जात्रा श्री शांतादुर्गा कुंकळकान्नेची जी फातर्प्यांची जात्रा म्हणून गोंयभर फामाद आसा, ताका तुम्ही लोकांनी गोंयभरांतलेच न्हय तर वाठारांतल्या आमच्या कर्नाटकाच्या कारवार भागांतले लोक तसेच महाराष्ट्रांतले सावंतवाडी भागांतल्या लोकांनी येवन भरपूर प्रतिसाद दिलो आनी ही जात्रा यशस्वी रित्या पार पडपाक आमकां खूब तुमी हातभार लायलो। शांतादुर्गा कुंकळकान्नेची जात्राचो जो महारथ आसा तो आयज आतांच कांय खिणा पयलीं पार पडलेलो आसा आनी हाका 4 ते 5 हजार लोकांची उपस्थिती गोंयभरांतल्यान तशेंच आमी सांगिल्ले त्या प्रमाणे बाकीच्या दोनी राज्यांतल्या आमच्या शेजारच्या वाठारांतल्यान येवन आयज आमचो महारथाक एक ही मिरवणूक तेणी खूब मोठे तरेन उत्स्फूर्तपणे पार पडपाक आमकां आदार केलो। ची आयज महाराजांतल्यान मिरवणूक जाली। जात्रेची सुरवात पंचमींतल्यान जाता आनी पंचमीक हांगा पालखी काडटात। ताच्या उपरांत अंबारी रथांतल्यान देवीची भाविकांच्या उपस्थितीक मिरवणूक जाता आनी ताच्या नंतर फुलांच्या रथांतल्यान देवीक सगळे भाविक एकठांय येवन मिरवणुकीत सहभागी जातात। फुडें विजय रथाक विराजमान जावन देवीचे भक्त देवीचो जय जयकार करीत देवीची मिरवणूक काडटात आनी आयज पहाटे महारथांतून देवीची मिरवणूक जाली आनी आज ह्या जात्रोत्सवाची जरी सांगता जाता जाल्यार फुडें पावणी आसतली। ही देवी श्री शांतादुर्गा कुंकळीकरीण हाका एक व्हड इतिहास आसा। मागणेची देवी म्हण सगळ्याक गोंयभर तशेंच गोंया भायर ह्या देवीची आख्यायिका आसा। देवी स्वप्नाक भक्तांक साक्षात्कार दिता आनी भक्तां कडेन मागता। आतां हे मागणी कसली आसूंक शकता आनी ते भक्त स्वता भक्तांकय ती मागता आनी भक्त आपल्याक मागणेची आपूण मागणेचो ह्या अभिमानान ह्या जात्रेक येता आनी आपली मागणी पावयता आनी नतमस्तक जाता देवी कडेन। ही आनीक ह्या जात्रोत्सवाक देवीची जी उत्सव मुर्ती आसा ती देवीच्या ह्या देवळाच्या मुखार हाडून बसयली जाता आनी देवी सगळो प्रकार पळयता की कसो उत्सव जाता ताचो। ही एक दीस फुलांच्या रथात जाता आनी दुसरी आयज महारथाच्या दीस आसा आनी पिन्नी हो लोकनाथ हांगा साजरो करतात। हे आमचे 12 गांवकार हांच्या उतराच्या देवीच्या उतराचेर हे 12 गांवकार म्हणल्यार आमचे 12 सगळे महाजनाचे प्रतिनिधी 12 गांवकार पंचमी दीस नेमाक बसता आनी आयज
तांणी हे जात्रेची सांगता जातकच तांचे हो उत्सवाची जे नेम बसलो तो तोडटले ते आनी देवीच्या ह्या 12 गांवकार म्हणल्यारच देवीचे उतर अशें मानतात. आनी गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू.